म्हणून तुम्ही आयज हांगा कंपलार न्ही आमकां एक हे पळोवपाक लागूनच आमी हांगा येयले आनी खुबशे जाणांनी सांगले म्हाका दर्याचे देगेक तुमी पळया कितले सुंदर हे केल्ले आसा हे फातर अशे घालून हे सगळे भरलेले आसा सांजेच्या वेळार लोकांक हांगा बसपाक लागून केल्या कचऱ्याचे पळयल्या तुमी कचऱ्याचे हे अशे बॉक्स हे जे कचऱ्याचे बॉक्स आहा हे कचऱ्याचे बॉक्स सगळ्या कडेन टायट मुद्दम तशे बसयल्ले आसा हे आमकां दिसून आयले पण कितली तरी बुरशापणां आसा हे हांगा दिश्टी पडटा आमी हांगासर बारीक पळयलें जाल्यार पळया स्पोर्ट ऑथॉरिटीचे जे आसा स्पोर्ट ऑथॉरिटी त्या लोकांक खरें म्हणलें जाल्यार हांगासर न्ही बारकायेन पळोवपाक जाय गरजेचें आसा आमी हांगासर पळयता आमकां न्ही थंयसर न्ही टाकयो व्हडल्यो उडयल्ल्यो आमकां दिसल्यो व्हडल्यो टाकयो जेन्ना आमकां उडयल्ल्यो दिसले हे तुमकां दाखयता हांव ह्यो तुमी हांगासर टाकयो जर पळयल्या येद्यो मोठ्यो 10,000 लिटराच्यो ह्यो टाकयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो ह्यो काडल्या आनी हांगा उडयल्या हांगासर हे पळयल्या हे सगळे घाण ही सगळी घाण हांगा उडयल्या हे सगळे हांगा केल्या हांगा न्ही स्विमींग पूल केल्लो आसा स्पोर्ट ऑथॉरिटीन हो स्विमींग पूल केल्लो आसा आनी हेच्या भितर कितें डस्ट आसता हेंचे ते सगळे कशा रितीने उडयला तुमकां दाखयता हे पळय हे भितर काम करून न्ही हे सगळे घाण जे आसा हे अशा रितीने भायर उडयता हांगा सगळ्या कडेन भुरगे वयता तुमकां दाखयता हांव ही आतां म्हाज्या हातीन बडी आसा हो पळया हो न्ही हो भितर वचपा सारको पळय हांगा सगळें हे दलदल कशें आहा हे जे दलदल कशें आहा एका तो भुरगो खेळटा जावं भोंवता भितर पडलो जाल्यार तो भितर येता ना हेजेर वयर कवर ना काय ना भितरली घाण तुमी सगळी भायर उडयता भायर उडोवन तुमी कितें दाखोवंक सोदता तुम्ही तुमचे घर तुम्ही स्वच्छ करता आणि बाहेर तुम्ही घाण करता तुम्ही पळयलें हे दलदल कशें आहा ते ह्या दलदलान एखादो भुरगो पडलो आनी हांगा ह्या जर वाठारान कोणूच जर ना आवाज करून सुद्धा कोण पावलो ना जाल्यार त्या भुरग्यान करचें घडटे त्याने वचपाचें वयर सोमतें चंद्रार वचपाचें ही सगळी अशी घाण हे सगळे घाण करून सगळे दवरलेले आसा ही खरें म्हणलें जाल्यार स्पोर्ट ऑथॉरिटी पळय आसा ब्युटी तुम्ही पणजी तुम्ही ब्युटी करता कसले ब्युटी करता तुम्ही स्मार्ट सिटी करता तुम्ही स्मार्ट कसले करता हे स्मार्ट हे डटी स्मार्ट हे जाले तुमचे डटी एरिया तुमची अशी कशी दिसता हे अशा रितीन तुमचे काम चालू आसा बारीक तुम्ही पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार तुम्ही पळयना तुमचो तो कन्सल्टंट पळय आसा तो आज पर्यंत लोकांक कोणाक दिश्टी पडोंक ना आज परत लोकांक कन्सल्टंट दिसूंक ना ह्या रेब्याची अशीच आसा हांगा बरे भुरगे न्ही यूथ भुरगे येवन बसतात हांगासर खेळटात हांगासर वाऱ्याक हांगा टुरिस्ट लोक येतात ते भोंवता आनी हे गलीची एरिया तुम्ही सगळे हे अशें करून दवरला हे कोणाक लागून हे कित्याक लागून हेचेर खरें म्हणजे सरकारान बारीक आनी पळोवपाची म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा बाबा असो बी भोव इलेक्शनाक जेताक मारून भोव नाका ही बारीक सगळे साफसफाई करपाची तुजे ऑफिसर पळय आहा तांकां हे सगळें दाखय कोणाचो जर इन्सिडेंट जालो कोणी जर खंय बुडून पडून मेलो जाल्यार एका जबाबदार कोण तुम्हीच जबाबदार आसतले मागीर तुम्ही हात वयर काडटा आनी त्या ऑफिसरांचेर धुकलता पण तुमची जबाबदार जेन्ना एखादें खातें ज्या मिनिस्टरा कडेन आसा तेणे हे बारीकांनी खंय कोणें दाखयले आमचे सारके म्हणजे सोशल वर्करांनी जर दाखयले जाल्यार तेंच्यांनी पळोवपाचें आसता आनी तेजेर कारवाई करपाची आसता जाता तितले बेगीन आनी ही कारवाई करची हे बरें जावचें ही आमचे तुमचे कडेन मागणें कित्याक हांगा जायते भुरगे येवन खेळटात सगळे भुरगे हांगासर अशे येवन सांजेच्या वेळार बसतात जाणटी नेणटी हांगा येता कितें वारे दर्याचे आमच्या गोंयांत एक हेच आसा दर्याचे वारे मेळ्ळे की हेल्थाकूय बरें म्हणून आनी हे हेल्थाचे वारे बरे घेताना तुमची घाणूय घेवप आमी तुमची घाणूय घेवप ह्या स्मार्ट सिटीन स्मार्ट सगळे करा तेन्नाच देव बरें करूं तुमकां